नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका सगळे हांगा जमले कडेन आसा आख्खो गांवचो लोक आमचो मिराबागचो कळण्याचो बाकी जितले आमगेले वाठाराचे लोक आसा ते आयज हांगा जमले कडेन आसा कित्याक हो बंदारो म्हणटा हांगा गांवां परत हांगा येयले कडेन आसा हो बंदारो टोटल इलिगल आसा हांकां कांयच डॉक्युमेंट्स ना कांय हांगा खंयचें परमिशन हिणी घेतलें ना लोकांक मेन म्हळ्यार लोकां विश्वासान घेतला आयज हो मिरवाग आमगेलो वाळवंट आसा वाळवंटार हे आयज येवन खणपा लागल्या हांकां कोणूच विचारपाचो ना हे कशें ना कोणा तेणी सांगपा जाय बाबा कितें कसलें काम चलता कितें चलता थंय एक बोर्ड बसून ना एजन्सीचो बोर्ड बसून ना कोण बाबा कॉन्ट्रॅक्टर कोण कसलें काम हें कोणाक खबर ना आनी मेन म्हळ्यार ते आयज घेवन गांवां भितर खणटात आतां हें कितें चल्लां हें आमकां विचारपा लागून आयज पळय सगळो हो लोक हांगा जमले कडेन आसा आनी हेजेर आमी फाल्यां कितें म्हणटा तें सगळें डिसिजन घेतले आनी सगळें एक जातलें आनी हो बंदार म्हणटा कितें म्हणटा आमकां कळोंकूच जाय आनी कोण कितें कसलें काम चलता तेंय आमकां सगळें समजोवपा जाय फाल्यां आमी कितें आसा तें सगळें डिसिजन घेतले आनी मुखाल्लें आमी हें तुमकां सगळ्यांक कळयतले पूण मुखाल्लें आतां फाटले दीस मिटींग घेतली तुमी फुडली स्टेप कित्याक घेना कित्याक डिले करता तुमी ना आतां आमी कशें आशिल्लें आमी बाकीचे वाटच्यान पळयताले गव्हर्मेंटा वाटच्यान हेल्प जातलो कितें जातलो म्हणून आमी रावल्ले कोणी हेल्प आमदार हेल्प पूण आजून पर्यंत आमकां तशें कोणूच हेल्प केलें ना आमी सगळ्या कडेन भोंवले आमी सीएमा फुडें गेले मिनिस्टरा फुडें गेले आमदारा फुडें गेले सगळ्या फुडें गेले पूण कोणूच मुखार येवन हें सांगपा बाबा रेडी ना लास्ट टायम गणेश भाऊ येयलो 2 वर्स 1.5 वर्स पयलीं तेणें सांगलेलें सगळ्यांक विश्वासाक घेवनूच जाता म्हणून काम सुभाष फळदेसाय सरान सांगलेलें की लोकांक घेवनूच एक मनीस उरपाना सगळ्यांक विश्वासाक घेवन जाता म्हणून पूण अशें दिसून येयलें कितें आतां कोणूच हे सगळे उलयतात आनी अशें मागीर कांय तेंचें हेंच ना आनी आतां आयज हे पळय तेणी येदे व्हडले मशिनरी हाडून 2-4 डंपर हाडून काम चालू केले कडेन मदीं ते खणटात गांवचे मदीं खणटात म्हळ्यार कोणें विचारप ना तुमी आमगे आंगणा येवन खणटले आनी आमी ओगी रावन पळयतले अशें कशें स्थानीक पंच ना तुमच्या वांगडा स्थानीक पंचाक आमी सगळे सांगले कडेन आसा आतां फाल्यां तो आमी सगळे जमतकीर ताका सगळे आमी विचारतले की बाबा कसले प्रोजेक्ट आसा कितें आसा तो तेणी सगळें एक्सप्लेन करपा जाय सगळो पळय लोक आसा जमले कडेन सगळे ताका जाप विचारतले कितें चल्लां सो तेणें आजून पर्यंत आमकां कोणा लोकांक कांय सांगलें ना बाबा कशें कितें प्रोजेक्ट आनी कसलो प्रोजेक्ट तो फुडें कितें ठरयलें तुमी फुडें आमी फाल्यां कशें कितें आसा तें आमचें डिसिजन जातलो आमचे भितर फाल्यां आमी तुमकांय सांगतले मिडियाक सांगतले सो आमी ते आमचे भितर डिसायड करतले ते बंद करपाचें कितें आमी ते डिसायड करतले आनी मुखार तुमकां कळयतले बंद करपाचें आमी जाय जाल्यार उपोशणा बसून बसपाक रेडी आसा समज हो प्रोजेक्ट बंद जायना गव्हर्मेंट समज हो बंद करना लोकांक विश्वासाक घेयना लोकांक हो सांगना जाल्यार आमी उपोशणा बसून थंय बसपाक रेडी आसा असो आमगे सगळे लोकांचो डिसिजन जाले कडेन आसा आनी सगळे लोक आमगेले बायल भुरगीं सगळीं येवन बसतले हो आमगे निर्णय जाले कडेन आसा ते कोणा हाडून पोलीस हाडून कोणा कितें हाडटा ते हाडटा आमी खंयच्या लेवल वचपाक रेडी आसा पूण हो बंदार म्हणटा आमी गांवां नाका कित्याक ह्या बंदारा लागून हांगा सगळे गांव डिस्टर्ब जाले कडेन आहा ह्या देवस्थाना कडेन झगड्यो थंय फायण्या झगड्यो आनी खंय झगड्यो सगळे पब्लीक प्लेसीर हे बंदारा लागून झगडी जाले कडेन आसा कितें म्हूण पळोवपा आमी कोणा जाय हो बंदारो हेजो 1 रुपयाचो हांगा लोकांक गांवच्या लोकांक फायदो ना 1 थेंब्याचो फायदो ना जाल्यार हो बंदारा आमच्या अड्ड्यार कित्याक थापता लोक हो गव्हर्मेंट कित्याक थापता आमचे लोक आमी नाका म्हणून 2 वर्सां झडटा सगळे आमगे लोक झडटा सगळे लोक डिस्टर्बन्स जाले कडेन आहा सगळे झगड्यो हे ते चालूच आसा गांवांक हे बंदाऱ्या लागून काय बरो आमचो गांव आशिल्लो इतले वर्सां कांयच टेन्शन नासलें सगळें सुरळीत चलतालें आनी हो बंदार म्हणटा एक राक्षस हांगा बसयला आनी तें सगळें आमकां सत्यनाश करून उडयलो हें कितें चल्लां आतां फाल्यां तुमी बंद करतले फाल्यां आमी बंद करतलेच ते कितें आसा ते कितें करता ते करूनी गव्हर्मेंटान आमगेले सगळ्या बायलांचो हेंचो एक ठाम आसा की प्रोजेक्ट म्हणटा बंद जावपा जाय आमी खंयच्याय लेवला वचपाक रेडी आसा